भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याचे जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या रासम कायम तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समकादी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदका भोगोस आणि आमकां ताळणे पडू दी नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. 365 दिसाची हे वर्ती भासोणी जावन आसा. 365 दिसाची बघायचे सगळो बायबल एक भासोणीचो बूक जावन आसा. देव कितें भासयता ते मनशाच्या जिवितांत हर एक दीस तो करत आसा. देव विश्वासी आपल्या भुरग्यांक कितें सांगच्यात आसलो सोडच्यात आसलो देवच न्हय. हर एक भासोणी मनशाच्या जिवितांत देव भासयता आणि देवच ते करता. आज अशी एक भासोणी आसा की लूक 1:37 आज उतार म्हणटा कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलें सुना. देवाक असाध्य म्हणलें कितें सुना. देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितें सुना. मनशा कुळाच्या दोळ्यांतल्यान घडची दुकां देवाच्या दोळ्या मुखार ती सदांच आसा. कित्याक इस्रायल परचेन इजिप्त गांवांत हात बोब मारता आसतना दोळ्यांत ते दुकां गळीत आसतना देव म्हणटा की हांवें म्हज्या परजेचे दोळ्यांत ते दुकां पळयलां. म्हज्या परजेचे दळदिरपण पळयलां. हांव तांकां बचाव करता. हांव तांकां सोडचो ना. हांव तांकां सांडचो ना. हांवें जायत्या रितीर गेल्ल्या वेळार ह्या दिसांनी एक घडीत हांव सगळ्यांक सांगून आसा. मोगाचे न्हू आमी प्रत्येक बेळगांव नंदगाड म्हणल्या सुवातेर मेरिकल क्रॉस त्या सुवातेर एक दीस कन्वेन्शन त्या दीस सुवातेर आसल्या. दुसऱ्या दीस आनी 2 सायडीर आमी आसल्या. ह्या पयल्या दिसाच्या कन्वेन्शनांत हजारो लोक त्या सुवातेर जमो जावन आसलो. आनी आमी गाडी देवन वेता आसतना ह्या भयणीच्या हातांत ते भुरगे आसले सुमार 13 ते 14 वर्सां प्राय. आनी भयण दुबळे कुटुंबाचे दोळ्यांत ते तुका रडोवंक लागले आनी म्हणूंक लागले की ब्रदर हांव फाटल्या 2 वर्सांतून तुमच्या मागण्या आयकता. बाबार्थान म्हज्या भुरग्याक घेवन आयला. म्हज्या भुरग्याची घुमटी ओंकडी आसा. ऑटिझम प्रॉब्लम ताका. ब्रदर आज प्लीज माग. लोक जायतो आसलो. हांवें सांगलें जस्ट मागले भियानाका बायन मुखार गेलो आनी रुमाक गेलो आनी थोडे लोक मागण्या बसले. मागण्या बसता आसतना ह्या भयणीची चिंता पस पिक्चर म्हज्या दोळ्या मुखार येवन आसा आनी ताच्या हातांत आसा त्या भुरग्याचे पिंतूर. म्हज्या मोगाची म्हजी शिकवण जाली. दनपार 3 ते 4 लायव्ह आराधनाचो वेळ जावन आसा. म्हजी सडनली दिश्ट मुखार सुमार एक 8 रोल फाटल्यान म्हजी दिश्ट त्या सुवातेर गेली. तेन्ना हांव पळोवन आसलो की येवकरिस्ताच्या आराधनाच्या वेळार येस भयण आपल्या हातांत भुरग्याक घेवन दोळ्यांतली दुकां घालून
आराधनार मागून आसले. म्हज्या मगत न्हू हो भुरगो जावं फुरो सुमार 35-40 किलो आसूंक जावं फुरो हे जड भुरग्याक ही आवय उखलून घेवन दोळ्यांतले दुकां गळोवन येवकरच्या आराधनांत गळगळे रडोवन मागताली. आपळो नासलो ह्या आवय, आपळो नासलो ह्या भुरग्याक. हर एक आवयच्या दोळ्यांतले दुकां ह्या भुरग्याच्या आंगार पडोन आसले. मात्र न्ही सगळो भुरग्याचे शर्ट वेट्ट जावन आसले, वले जावन आसले. कित्याक आवयच्या दोळ्यांतले सगळी दुकां ह्या भुरग्याच्या आंगार पडोन आसली. गळगळे रडटाली, गळगळे रडटाली. जालें आराधन मुग्धोचो वेळ जालो. सगळ्या युवा जाणां भुरग्यांक मुखार आपयले आनी मागणी करनासल्या वेळार ह्या ह्या भयणी पळयता आसतना भुरग्यां पळय ती कोणी दिसोना ते म्हाका. कित्याक जायतीं भुरगीं तरणाटे यूथ त्या सुवातार आसले. एंड निमाणे बेसाळेच्या वेळा सगळीं उबे रावा आनी आमी स्तुती कर मागया म्हणटा आसतना ही भयण म्हज्या दोळ्यां म्हाका दिसली आनी ती दोळ्यांत ते दुकां घाल संतोशान म्हणल्या बरी देव अर्घ दिवन सुरू करताले. अर्घ दितले, अर्घा अर्घा व्हडल्या ताळान स्तुती करताली. हांव पळयता आसतना तिच्या कुशीन आसलो भुरगो म्हज्या मोगाचे न्हू ओंकडी गोमटेचो भुरगो पळयता आसतना ताची गोमटी नीट जावन आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू ते अजाप पळयता आसतना निमाणे घडये म्हज्या दोळ्यांत दुकां येवंक सुरू जाली. कित्याक म्हणल्यार 1 घंटो ह्या भयणीन आपली दोळ्यांतले दुकां निरंतरी ते जेजू मुखार गळोवन आसली. निरंतर त्या खातीर म्हणटा की देव पक्षपाती न्हय. देव कितेंच तुका दिता म्हाका दिना म्हणलो देव न्हय. जावं फुरो तूं पातकी घातकी जावं फुरो आज खंयचे वायट संवय पडले देव तुका सदांच पोशिना म्हूण न्हय. हर एक दीस आपल्या भुरग्यांचे तो दया दाखयता. हर एक दीस पुता लॉरेन्स हांव वाट पळोवन आसा ये तूं सोर म्हूण हांव तुका नेकारना. जावं फुरो तुवें नाका जाल्लीं कामां केल्या तुका लोटून भायर उडयना. हांव तुजी वाट पळोवन आसा. कित्याक हांव दयाळ, हांव मोगाळ, हांव विश्वास. म्हाका तूं जाय, म्हाका तूं जाय, म्हाका तूं जाय. 2 वर्सां ही भयण देवाची उतार आयकून आसली. 2 वर्सां पवित्र सकाळच्या आराधनांत ती भाग घेवन आसली. टायम असो आयलो की 3 जावन 4च्या आराधना जेजूचेर नदर लावन दोळ्यांतली दुकां गळयता गळयता गळयता. ह्या भुरग्याच्या आंगार पडली हर एक दुकां त्या सुमयान येवक्रिस्तांत पळयली आनी म्हणलें की पुता आनी रडा नाका, पुरो इनाफ इनाफ. आज तुझ्या भुरग्याची गोमटी हांव परतून स्ट्रेट करता आनी तुज्या भुरग्यांक कश्ट वचचे नाका आनी तुवें दुकां गळोवचें नाका आनी तुवें निराश जावचें नाका. संतोशान घरा पाटी वच, समाधानान घरा पाटी वच. जॉन 14:27 आमचो जेजू समाधान असो ताचें समाधान हर एक दीस तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत दिता. ताचे बरेपण हर एक म्हज्या तुवें जिवितांत दिता. कितेंच मागून मागून कांटाळ नाका, मागून मागून फडप जायनाका. ही गरीब भयण कुली कामाची भयण 2 वर्सां जावन निरंतरी देवा हाक बोग मारल्या वेळा निमाणे घडये देवान सोडले की तिणें सवाल घाली येत असले सोम्या गरीब म्हजे कांयच ना. आसचो भुरगोय असल्या प्रॉब्लमात आसा. कित्याक तुजे दोळे दिसना गी? कित्याक तुज्यान म्हज्या भुरग्याक बरें करूंक जायना गी? गरीबांक तूं सोण सोडटाय गी? तिणें कांयच विचारूना. भावार्थान म्हजो जेजू आज न्हय फाल्यां म्हज्या पुता हात लायतलो. म्हजो जेजू म्हज्या पुताक सारकें करतलो आज न्हय फाल्यां. म्हजो जेजू असले समस्येंतून म्हज्या भुरग्याक वयर काडटलो. लूक 1:37 म्हणटा की कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. उतार म्हणटा पळय देवाक असाध्य म्हणलें आज कितेंच ना. देवाचे उतार म्हणटा म्हज्या मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 म्हणटा की जेजून तांचेर आपले दिश्टान म्हणालो मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. 2 वर्सां जावन ती खंय खंय येवन गेली जावं फुरो जाल्यार टायम येता आसतना जेजू तिच्या पुताक सारक्या रितीन गूण केले
मातृनी बरेपण लाभिले. त्या ती जेरेमिया चॅप्टर 32:27 म्हणटा की हांवच सगळ्या मनशाक वस दिव. म्हाका इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना, देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. जावं फुरो 6 म्हयने, जावं फुरो 2 वर्सां, जावं फुरो 1 वर्स, जावं फुरो 4 दीस, जाल्यार एंडाक बरेपण तुज्या देवातावन मात्र तुवें अनुभव करचें. तुजी चिंता तावन न्हय, तुजी इश्टा तावन न्हय, आनी कोणा तावन न्हय, ओन्ली देवातावन. साम 121:2 म्हणटा की आदार आमकां येता आमच्या देवातावन. कितले देवा भरपूरल्या रे, निमाणे देवातावनूच आमी बरेपण अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर आमी भरपूरता आसतना, निराश जाता आसतना, टेंशन नासता आसतना, देव दिना म्हणलो दुबाव ते जिवितांत आसतना परतून म्हणजे हांवें आनी तुवें जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना, सर्व संगती तुका साध्य जावन आसा. त्या खातीर मार्क चॅप्टर 10:27 म्हणटा की धवळ जेजू आपले दिश्ट तांचे लावन म्हणालो मनशाक ते असाध्य. हर एकडी मनशाक असाध्य, देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. त्या खातीर सर्व संगती साध्य जावचे जेजू आमी उलो मारया, ताका स्तुती करया, ताका वाखणया, ताका आमी दिनवासया. ह्या गायनांत त्या जेजूक आमी उलो मारया आनी 2 टेस्टमनी आमी ह्या स्वतर आयकुया. तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता, उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता. दैवी तुझे उतर अत्रेगनाय गाता, मोकाळ तुझे सदा पाळटा. दैवी तुझे उतर अत्रेगनाय गाता, मोकाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा. सासनाचो जीव उतर भूमोगाचे आत्मिकान वागोचे, उतर सोम्या तुझे सासनाचो जीव दिवचे, उतर भूमोगाचे सोम्या तुझे. दैवी तुझे उतर अत्रेगनाय गाता, मोकाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा. दैवी तुझे प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अल्बिटा. हांव हरेहळ्ळी टावन. म्हज्या प्रेग्नन्सीन 3rd आनी 5th मंथान ब्लिडींग जाल्लें
पेटिशन गेल्ल्या वेळा मेळिल्लें देवाचें उतर किर्तन 33:20 तें आमी रिपीट करून आल्या. तशेंच म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल जाल्यार ब्लिडींग रावनातलें म्हाका 4 hours ऑब्झर्वेशनान दवरलें. आमी किर्तन 121 आनी आयजाया 41:10 रिपीट करून आल्या आनी हांव बरी जालें. तशेंच म्हज्या 2 दिसाच्या बळशाक CRP लेवल चड आसा म्हूण NICUक शिफ्ट केल्लें आनी ताचें ट्रिटमेंट स्टार्ट जाल्लें. सदांच ब्लड टेस्ट करून आसली आनी CRP लेवल ताचें देवानातलें जाल्ल्यान ब्लड अँड बॉडी फ्लुइड कल्चर रिपोर्टाक दुसऱ्या हॉस्पिटलाक धाडिल्लें. 5 दिसां उपरांत रिपोर्ट मेळटा म्हणलो. अगर तातूंत कांय बॅक्टेरिया आसा जाल्यार ट्रिटमेंट चेंज करीजे आनी चड दीस तुमी हॉस्पिटलांत रावचें पडटलें म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आमी किर्तन 121 आयजाया 41:10 रिपीट करून आल्या. कल्चर धाडिल्ल्या दिसांत सकाळीं चड दाखयिल्लें CRP लेवल दनपारां जायजे तर उणें जावन आयिल्लें आनी फायनल रिपोर्ट तसो 5 दिसां उपरांत नॉर्मल म्हूण आयलो आनी 10 दिसांनी आमचे दोगांचें डिस्चार्ज जालें. इतलें व्हड अजाप करून म्हजो आनी म्हज्या बाळाचो जीव राखल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या फ्रेंड्सांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी तुमचे खातीर म्हजें मागणें भासयता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव ज्योती मँगलोरतावन हांव म्हजे न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशिता. म्हजे न्हवऱ्याक एक कंपनीर बरें काम मेळ्ळें बट ताका पयलें काम करनासले कंपनीर व्हिसा कॅन्सल केल्यार पासपोर्ट दिवंक आयकनासले. ते वेळा हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव आनी म्हजे न्हवरो आनी म्हजी कुटुंबाची रिपीट करनासलें हांव. ताचे नेक्स्ट डेत ताणें आपूण म्हज्या न्हवऱ्याचें पासपोर्ट दिलो. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजां अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताची टिमाक देव चड आनी चड आशिर्वादांनी भरून दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रत्येक तरान म्हज्या मग साम 121 सगळें आमी सांगत उसारया आनी तशेंच 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचलें सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. Thank you, dear Abba Father, precious Jesus, powerful Holy Spirit, and sweet Mother Mary for saving my mother Charlotte Munize's life when she was serious with COVID. We as a family are very grateful to God for His generosity. I apologize for giving the testimony very late. Thank you, Brother Prakash, for being sincere in your ministry. God bless you and your team. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतां न्हू. म्हजी एक साक्स दिवचें आशिता. म्हजी पयली साक्स जावन आसा म्हज्या भावा खातीर. म्हजो भाव गलत कामाचेर पडलेलो आनी तो पितालो, फ्रेंड्सां वांगडा लेट येतालो घरा आनी आमी कोणाले उतर तो आयकनालो. आमी आनी म्हज्या फॅमिलीन मस्त कोशिश केली की ताका सारक्या वाटेर हाडचें बट आमचें जालें ना. देन हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें की म्हज्या भावा खातीर मागा म्हणून. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी हांव आनी म्हज्या फॅमिली तें रिपीट करताली. देन तो मागीर बरो जालो. आतां आनी तो कसले वायट कामां तो करतना. तेणें कंप्लिटली जावन पिंच सोडला आनी आमचे सगळे लोकांले उतर आयकता आसा. घरान बरे रितीन आसा तो. देन आनीक मस्त बरे रितीन आमचे कडेन तेगेले वेव्हार जावन आसा. सो इतले व्हडले अजाप करले खातीर धन्य देवा हांव काळजां अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागल्ले खातीर ब्रदर प्रकाश आनी तेजे एंटायर टिमाक हांव काळजांतून अर्गां दितां. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा.
म्हज्या दिदी खातीर. म्हज्या दिदीक मस्त वर्सांसून पांयां दूख आसलेले आनी ते हांवें तेचे खातीर मागोवचे खातीर ब्रदर प्रकाश हांवें पिटिशन घायलें. देन ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिला आनी हांव तेजे खातीर बी मागतलें. आतां तेजे पांयेचे दूख मस्त रितीन उणें जाला. मुखार देव तेका कंप्लिटली जावन बरो करतलो म्हणचो भरवोसो आसा आनी म्हजे खातीर मागयल्ल्या सर्वांक हांव काळजासून अर्घा दिता. ही टेस्टमनी दिवचें लेट जाल्ले खातीर धन्य देवा कडेन काळजासून माफी मागते आसा. थँक्यू. इकडे आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मोगाळ जेजू, ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा. तुजे उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतरांत आमकां बळवंत कर सुमया. सगळ्या बंदडा बंदगणीत आमकां सुटका लाभय. तुजी कृपा आमचे देवय सुमया. आज आमचेले माग म्हणल्या जाणकल्या व्यक्तीक आज आशिर्वादीत कर जेजू. तुजी कृपा जाणकल्यांचे देवय. आमच्यान असाध्य तुज्यान साध्य जावन आसा. आमच्यान जायना तूं सगळें करतलो देव जावन आसाय. आमचेले माग म्हणल्या जाणकल्या भाव भयणांक तुज्या आतां समर्पिता. तुज्या कृपेन भर जेजू म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज दुसरो दीस रितीर असो आसगांव सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च आसगांव म्हणल्यार सुवातेर सकाळीं 9 तावन 4:30 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाच्या न्हू भुरग्यांक, तरणाट्यांक, काजारां जोड्यांक आनी पिडेस्तांक विशेष तिच्या मागणें आसा. सुकाय नाकात येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकांक. तशेंच प्रत्येक सेंट अँटोनी चर्च प्रत्येक तरा मलाड मालवणी ह्या सोमारा दिसा सांजे 7 तावन 9 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन पेकोणीच्या मागणें. त्या खातीर सुकायन मलाड मालवणी प्रत्येक तरा सुकाय नासतना येया व्हडा संख्या आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. वेळा पयल्यान पयले धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. पयली साक जावन आसा म्हजो धट्टो मिसाक वचून येतलो आनी मोबायलान खेळटलो आनी इस्कॉलाची समाज शिकून येतलो. आनी आमी डिवायन मेर्सी टिमा पेटिशन घाले. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले ते आमी रिपीट करून आसले. हांव आतां तो मिसाक वेता. मोबायलान खेळटची उणें जाला आनी इस्कॉलाची शिकता. बरे मार्क्स करून पास जाला. ताका दोळ्याचे प्रॉब्लम आसले तेय उणें जाला. आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आतांच्या टिमा देव बरें करूं. थँक्यू जीसस. म्हजें नांव नोवेल. हांव दुबेतान उलयता आसा. कोवीड टायमार म्हज्या बायलेक काम गेलें. तेजे मागीर गांवांक वचून 3 वर्सां मागीर वापस काम सर्च करून हांगा वापस येयलें. 2-3 म्हयने जाल्यार ताका काम मेळून नासलें. तर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. सेम टायमार आमी डेली प्रे करता आसले. प्रे करून स्टार्ट करता ताका काम जालें. तशेंच इवन म्हाका लास्ट 2 वर्सां जावन प्रमोशनाक मस्त डिले जाता आसलें. हर एक टायम कसलें ना कसलें प्रॉब्लम जाता आसलें. आमी ते पेटिशन जाता वर्ड ऑफ गॉड डेली प्रे करता आसतना आतां म्हाका प्रमोशनूय मेळ्ळां. म्हाका आनी दुसऱ्या सायटाक ट्रान्सफर केला. इतलें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितान केल्ल्याक हांव आनी म्हजी बायल रुबी दोगां देवाक अर्गान उगडाप दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. हांव मारिया कोडयाळतान उलयतां. म्हज्या दुयेच्या भुरग्याची साक्स दिवंक अपेक्षिता. ताका वायरल ताप येवन सुमार तें वळवळटालें. 4 दीस जाल्यार ताचो ताप देंवोंक नासलो. देखून आमी 5व्या दिसा पेटिशन घालें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें आमी नुस्तें रिपीट करनासले. आनी दुसऱ्या दिसाक आमकां अशें खबर आयकूंक मेळ्ळी की भुरग्याक ताप रावला आनी भुरगें बरें आसा आनी इल्लें पोटाक खाता म्हूण. देखून हांव देवाक अर्गां दितां आनी आमकां हें मागणें करूंक आमचो भावार्थ चडयल्ल्या डिवायन मर्सीचो हांव काळजांत उपकार बावडटां. तशेंच देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फेलिसिटा आनी हांव म्हजे 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां.
पयलीं जावन आसा म्हज्या हजबंड एक नवो जॉब सोदून आसलो आनी त्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले ते आमी वर्त भक्तीपणान रिपीट करनाशिल्ले आनी लास्ट मंथान म्हज्या हजबंडाक एक नवें जॉब ऑफर फावो जाला त्या खातीर आमी धन्य देवाक काळजांत हांव नरकां दिता. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा हांव म्हज्या फ्रेंडा खातीर ताका एका भुरग्याचें देणें फावो जावच्या खातीर मागून आसली आनी तें इस्टर दिसाच कन्सीव जालां त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव नरकां दिता. आनी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा आमी एका फॅमिली वेकेशनाक ओमान गेल्ल्या तेन्ना आमच्या गाडयेचो मिरर क्रॅक जालो आनी आमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्ल्या एटलिस्ट एक आमी घरा पावता म्हणसर मिरर एक्स्ट्रा क्रॅक जायनासतना आमी शाबिता येवन घरा पावूंक आनी अजाप म्हणल्यार बरी आमी बऱ्यान घरा पावल्या आनी तो मिरर चडीत क्रॅक जायनासतना आमी बऱ्यान घरा पावल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत हांव नरकां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.